वेचणूक लागी पावता पावता तशी लोकसभा आणि पोटवेचणुकेक उमेदवारांनी अर्ज भरपाक नेट धरला. मंगळारा मांद्र्या विधानसभेक बीजेपीच्या दयानंद सोपटेन अर्ज भरलो. बरोबर मुख्यमंत्री आणि बीजेपीचे बाकीचे पदाधिकारी कार्यकर्ते आशिल्ले. लक्ष्मीकांत पार्सेकार मात दिसलो ना. इलेक्शन निवडणूक जातली, पण म्हाका दिसता ह्या उपस्थितीन हांवें जो निर्णय घेतलो त्या मांद्र्याच्या जनतेन मान्य आसा हे तुम्ही दाखयता. विश्वास आसा की उरलेले दीस रात तुम्ही ज्या पद्धतीन काम करीत आलात तसे फुडें काम करतले आणि भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार जो दयानंद सोपटे आहा त्या मांद्रे मतदारसंघात परत तुम्ही निवडून दितले. आणि मांद्र्या गोवा सुरक्षा मंचान स्वरूप नायकाक उमेदवारी दिल्या. ताणें अर्ज भरलो. म्हापशा सीएम आणि कार्यकर्त्यांच्या हजेरेत आदलो उपमुख्यमंत्री फ्रांसिसाचो पूत जोशुआन बीजेपीचो उमेदवारी अर्ज भरलो. I am going to focus on my election and my campaign and what I am going to do. I am looking to work together along with the people of Mapsa so that we all together work for a stronger Mapsa. So that is my agenda, that is my priority. म्हापशा गोवा सुरक्षा मंचान नंदन सावंताक उमेदवारी दिल्या. मंगळारा ताणें अर्ज भरलो. आमकां खात्री आसा की सद्याचे जे राजकारण म्हणजे अत्यंत वजडें राजकारण जे चल्लां गोंयांत ते रिप्लेस करपा खातीर म्हापश्यांतलो सुज्ञ मतदार आमकां निवडून दितलो. शिरोड्या गोवा सुरक्षा मंचाच्या संतोष सतरकरान उमेदवारी अर्ज घालो. आमी जेन्ना शिरोडेचो विचार करता तो पयलें आसतलें की शिरोडे जो आसा खूब मागास जाल्लो आसा. गेल्या तिचो डेवलपमेंट जाय आशिल्लो तो जावनाशिल्लो आनी आतां जे उमेदवार आसात जे बाकीचे पार्टीचे ते पयल्या लोकांक म्हाका हे फाटी लोक तिंगा नाकारतले आनी गोवा सुरक्षा मंच जे प्रमाणे आतां आपले तत्व घेवन वयता आनी हे तत्व आमी पार्टी कायम दवरतले आनी फाटी आमकां आशा आसा की आमी हे वेळा आमी 100% जिखतले. शिरोड्या काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर म्हादेव नायकाने अर्ज भरलो. उशीर जरी जालो पूण आमचें नेटवर्क जें आसा हें नेटवर्क काँग्रेस पक्षाक विजय दिवपाक पूरक आसतलें आनी तो विजय आमी संपादन करतले. बीजेपी आणि काँग्रेसीन लोकांक फक्त फटयल्यात. आता गोंयचो आवाज दिल्ली पावोवपाक आपूच पर्याय म्हूण एल्विस गोमसान दक्षिणेत लोकसभेचो अर्ज भरलो. जी सेवा करपाची लोकांचो हो जो आवाज गोंयकारांचो जो आवाज राष्ट्राच्या लेवलाचेर पावोवपाचो दॅट गोंयकार जो आसा इज वेटिंग फॉर अ चेंज ऑन एप्रील द 23rd 2019. थँक्यू. आदलो 3 फावटीचो काँग्रेस खासदार फ्रांसीस सार्दिनान विरोधी पक्ष फुडारी आणि काँग्रेस आमदारांच्या हजेरेत अर्ज भरलो. काँग्रेसीचे खंय इलेक्शनाक मायनिंग CRZ कोळशाच्या प्रदूषणाचे इशू धरणां केली 1,500 तरी पूण तांकां बड्यांक एक प्रायम मिनिस्टरा कडेन अपॉयंटमेंट मेळूंक ना. सुटावे करपाचें सोडीच अपॉयंटमेंट मेळूंक ना. असलो हो बीजेपीचो सरकार आसा. ब्रेस्तारा 4 एप्रील मेरेन उमेदवारी मुजत आसा. उपरांत छाननी आणि उमेदवारी फाटी घेवंक 8 तारखेर उमेदवारांची वळेरी फायनल. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.